Martyrdom Day was solemnly observed at Krantiveer Chowk on Monday morning as leaders and citizens paid heartfelt tributes to Bhagat Singh, Shivram Rajguru and Sukhdev Thapar. The program was organized by Goa Pradesh Seva Dal in association with Goa Pradesh Congress Committee and local Congress leaders. आज तुमकां सगळ्यांक योवकार दिता. आयचो दीस जो आसा शहीद दीस, शहादत दीस, बलिदान दीस. आयज 22-23 वर्साचे जे तरुण देशा खातीर आपले सर्वस्व त्याग करणारे म्हणटा ते भगत सिंग, राजगुरू आणि सुखदेव. आयज खरोखरच तेंच्यांनी एक आमकां सगळ्यांक एक धोरो दिलो. मृत्यू सुद्धा जालो तरी सुद्धा ते अमर रावतले असोच तेंच्यांनी एक त्याग केलो. आपले शहादत दिवन बलिदान दिवन ह्या देशा खातीर ह्या मातृभुमी खातीर. अशा वेळार ते फुडें सरले जेन्ना ब्रिटिशांक दिसताले आमच्या एकेच कोणूच ना, आमी सत्ता सगळी आसा काबीज केल्ली आसा. अशा वेळार ते फुडें सरले आनी तांणी हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लीक असोसिएशन स्थापन केलें. ताच्या त्या बॅनराच्या खाला सगळे एकठांय जाले आनी तांणी फुडें सरून एकट्या वेळार हें जाल्लें सायमन गो बॅक आनी मोर्चा काडिल्लो. लाला लाजपत राय ते लाडीच्या तो लाला लाजपत राय तेन्ना हें जालो मरण पावलो आनी ताजे उपरांत तांणी सावंडस म्हणून तो हें आशिल्लो ब्रिटीश ऑफिसर आशिल्लो ताका मारलो. ब्रिटीश असेंब्लीन तांणी बॉम्ब घालो. लाहोर असेंब्लीन तांणी बॉम्ब घालो. तर अशे तरेन तांणी ब्रिटीश साम्राज्याच्या आड तांणी प्रखर अशे झूज दिले आनी तांणी देशा खातीर आपलो जीव त्याग केलो. अशें थोर पुलिसांक म्हजो मनाकाळजून सलाम. फाटल्या 95 वर्सांत जेन्ना फुडें खातीर न्याय मेळोंक नासलें, भारताक स्वातंत्र्य मेळोंक नासलें, ते आपल्या ल्हानशा वयार ह्या तिगांनी आपलो प्राण दिल्लो आसा. तेन्ना फ्रिडम म्हणजे कितें तें लोकांक खबर नासलें. स्वातंत्र्य म्हणजे कितें तरी आसतना तेंचे ल्हान वयार हितून कैदीन गेले आनी तेंचो बळी दिल्लो आसा. अशा ह्या तिगांक आमी आमच्या तर्फे श्रद्धांजली दिता आनी ते अजामर रावतले. कित्याक स्वातंत्र्याच्या काळा पयलीं तेंच्यांनी हे मुवमेंट केल्लो आसा आनी तेच्या उपरांत आमी देख घेवन बाकीचे ते स्वताचे प्राण दिल्ले आसा. ते आतां जेन्ना आमचे सगळे ते फुडें हितून कैदीन आसतना बरे म्हणून आमी लोकांक इन्स्पायर केले. अशें ह्या तिनूय आत्म्याक हांव श्रद्धांजली दिता. सारखे 95 वर्सां जालीं आज हुतात्मा जाल्यार तांकां फाशी दिल्ली. आगाश 95 आनी 100 रोखडेच घडटाले आनी 5 वर्सांनी. सो आमी आज हांगा सगळे आयले सेक्युलरूच ना. भगत सिंग, राजगुरू, सुखदेव हे समाजवादा खातीर लडटाले. वयल्यान समाजवादा खातीर लडटाले. ते समाजान सगळ्यांचे सारकें जावंक जाय, सगळ्या लोकांचें बरें जावंक जाय हो तेंचो मेन उद्देश आशिल्लो. लाहोराक तांकां फाशी दिल्ली लाहोराक. आनी लाहोराक सुद्दां चौक आसा थंय भगत सिंगाची. हांगाच भगत सिंगाक मानपाचें ना, पाकिस्तानाक सगळें लाहोराक मानता. ते सुद्दां सेलेब्रेट करता. सो अशा ग्रेट भगत सिंग, क्रांतिकारी भगत सिंग, राजगुरू आनी सुखदेव आमी साजरी करता हें आमकां बरें दिसता. ते सदांच आमच्या काळजांत आसतले, आमच्या यादींत आसतले आनी तांची नांवां आमच्या देशाच्या चरित्रेंत खंयचो नासतली. आमच्या भुरग्यांक आनी जे पळय नवे पिळगी आहा तांकां आमी तांची देख दिवपाची गरज आहा. तांचे बद्दल आमी सांगपाची गरज आहा. आतां जातीन बाबान सांगलेलें आहा, आमचो नाटेकार बाबान सांगलां की ते तिगूय एक बरे वाचक. दे यूज टू रीड आनी रेवल्युशनरी रिडिंग्स ते घेवन दे यूज टू एसिम्युलेट इट एट अ व्हेरी टेंडर एज ऑफ 23. भगत सिंग वॉज इन्स्पायर्ड बाय द रेवल्युशनरीज आनी तांणी जे पळय कितें बरयलां दे आर यू कॅन बी युटिलायज्ड. ते वापरपाक जाता. ह्या देशाच्या कॉन्स्टिट्युशनल फंडामेंटल ज्यो प्रिंसिपल्स आहात, समाजवाद तशेंच सेक्युलरिझम आनी समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता आनी स्वातंत्र्य ह्या सगळ्या गुणांचे ते वाली आसलेले.
आमचे जे स्वातंत्र्य बेश्टेच कळक ना, पूण आयज जे सत्तेर आहात ह्या स्वातंत्र्याची विभाट करतात अशें आमकां दिसता. पूण खुबश्यो गोश्टी आमी सांगूंक शकना, पूण आतां फोडून सांगचें पडटलें की जे पळय कोण सत्तेर आहात ते ह्या देशाची जी त्याग केला आमच्या भगत सिंगान आनी तेज्या वांगड्यांनी, ताचो नाश विनाश करता हे आमी उदकें सांगचें पडटलें आनी धुवचें पडटलें. आयच्या युथांक इन्स्पिरेशन कशें तेंच्यांनी तेंचे लायफा बद्दल वाचचें, कितें तेंच्या मनान भावना आसली इंडिपेंडन्स घेवपाच्या खातीर तें मातशें लक्षांत दवरून आमची जी सद्या परिस्थिती आसा तितूंतसून भायर सरपाक आमकां आतां आमचे चडशें पॉप्युलेशन यंग पॉप्युलेशन आसा तेंच्यांनी फुडें कशी कंट्री फुडें व्हरची हेजेर विचार करून मार्गदर्शन युथानूच करचें अशें म्हाजें मागणें. खरोखरच आमच्या शशांकान सांगलें की युथांक म्हणटा ते प्रोत्साहन दिवंक जाय, युथान विचार करूंक जाय देश कसो सांबाळटलो आनी ह्या देशाची वाटचाल म्हणटा ती युथात कडेन आसा. युथ हे आमचे सगळे, कारण आमचो आयकॉन आमचो देव म्हणटा तो भगत सिंग, राजगुरू आनी सुखदेव हेंची जी विचार आसा ते विचार मोरोंक ना, विचार सदीत रावतले. विचाराचेर आयज देश उबो आसा. आयज आमी पळयल्यार म्हाका दिसता सगळे सेक्युलर टायप लोक येयले ना, डिफरंट पार्टीचे डिफरंट एक देशान उदाहरण आनी आमी वाचतात भगत सिंग, राजगुरू आनी सुखदेवचें नांव आनी तेचे जशें इन्स्पिरेशन आयज आमकां जशें भुरग्यां पर्यंत यंगस्टरां कडेन पावूंक जाय तें पावूंक ना. जें म्हाका दिसता सरकारान आनी बाकीचे जे समाज कार्यकर्ते आहात, जी इन्स्टिट्यूट्स आहात, जे संस्था आहा, ऑर्गनायजेशन आहा, तेंच्यांनी असले प्रोग्राम ह्या दिसाक घेवन हाडचे, आमच्या यंगस्टरांक दाखोवचें की देशा बद्दल एक कितें त्या टायमार म्हाका दिसता 20 वर्साच्या पयलीं अशे लिडर तयार जाले आनी बरे लिडर गोंयान